शनिवार 22 वेर आजगावा कोणेतरी बाउन्सरांची फौज घेऊन जेसीबी वापरून प्रदीप आगरवाडेकराचे घर मातये भरवण केले। हे घर मोडून उडोवपाच्या कर्तुपात हाय रँकिंग पोलिसांचो हात आसा। तांकां आदी बूक करचे काँग्रेसीचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान मागला। पुलीस नाशिल्ले रिटायर्ड हायकोर्ट जजाचे इन्क्वायरी कमिशन बसोवन चौकशी करची ताणें मुख्यमंत्र्याकडे मागला। म्हणजे बापायक बी ओडून हेंच्यांनी येलो भायर आनी हांव म्हाजो मोबायल चार्जिंग आसलो। हांव मोबायल काडपाक गेलो म्हणजे 3 जाण म्हाज्या आंगार येयले मोबायल काडपाक। ओडून घेतलो म्हाजो मोबायल आनी आमकां धुकलून मारून गाडयेर बसयलो। गाडयेन बसयले आनी मागीर आमकां तशें येयले ते सगळ्या रातचे मागीर सोडला आमकां। म्हणजे बापायक बी ओडून हेंच्यांनी येलो भायर आनी हांव म्हाजो मोबायल चार्जिंग आसलो। हांव मोबायल काडपाक गेलो म्हणजे 3 जाण म्हाज्या आंगार येयले मोबायल काडपाक। ओडून घेतलो म्हाजो मोबायल आनी आमकां धुकलून मारून गाडयेर बसयलो। गाडयेन बसयले आनी मागीर आमकां तशें येयले ते सगळ्या रातचे मागीर सोडला आमकां। शेनवार 22 तारखेक सांजवेळार अचकीत काय बाउन्सर आयले आणि जेसीबीचे मजतीन आजगावच्या भायरो आल्तवाड्यावेले प्रदीप आगरवाडेकराचे घराचे कनेक्शन तोडले। उपरांत घर मोडले। 3 दीस जाले अजून पंचनामो केल्लो ना। मुखेल सूत्रधार लोकांमुखार येवंक नात। पूण पुलिसांचोय हातूंत हात आशिल्ल्याचो दुबाव कार्लोस फेरेरान उक्तायला। पुलिसांचे फोन कॉल तपासात ताणें पीआय आणि डीवायएसपी कडेन मागला। And I believe, and I sincerely believe, that this demolition could not have happened without the handiwork of the police. I'm making this allegation because I have reason to believe, and I have certain evidence to believe, that there is a very high-ranking police officer who is involved in this arrangement for making this demolition. I'm making this charge, and I will ask the Chief Minister to constitute a special inquiry, a commission headed by a retired High Court judge with no police officers involved, because everybody will be under pressure or influence, because I want to unravel who is this man who has been behind this, and it should be out, and I will demand that this man should be relieved of that position. Since he belongs to an IPS cadre, I will tell you that he will not, he cannot be suspended by the government of Goa, because it is MHA which will suspend, but he should be relieved, because if you have such kind of persons sitting on the top in the police hierarchy, you can imagine what will happen below. I think the PI will have to explain. I think the DYSP will have to explain, because they are the ones in charge of this jurisdiction of this area, and how and whose calls they got. It will be proper to have a check on all the calls they have received, including of these high-level police officers. My charge is the police should also be booked for this destruction of this house, for this criminal act, because without their blessings it would not have been done. आणि आता ऐकूया फक्त प्रदीप आगरवाडेकराचे घरकान्नीच्या तोंडातल्यान। पुलिसांची कर्तव्य तत्परताय तातूंतल्यान दिसून येता। ऐकात। मोडून येयले हांगाला आमले कोण तूं म्हाका तुम्ही कोण रावता आमचे माझी फॅमिली अरे हांव घरान हमटूक म्हाजें घर न्हू म्हटलें हांव रावता फॅमिली का फोन कर आमले म्हाजी फॅमिली तुमकां कित्याक जाय जाल्ली आमी मोडूंक येयल्या आमले कितें हाडला तें दाखय म्हटलें म्हाका नोटीस दाखय म्हटलें मागीर तो म्हाका सांगता तुजे कडेन तुमकां येवंक ना नोटीस आमलें आमकां कांय येवंक ना तुमी कितें हाडलात तें दाखय न्हू म्हटलें तूं मोडूंक येयला जाल्यार तो काळो तो दुसरो म्हाका म्हणूंक लागलो तुमकां नोटीस जायी न्हू म्हणूंक लागलो राव तुका दाखयता कितें पळय तें म्हटलें येयले परते हांगासर गाडयेन बसले आनी गेले सुद्दां तितल्यान हांवें म्हाज्या भावजीक आनी एडवोकेटाक कॉल केलो तेंच्यांनी म्हाका सांगलें 100 डायल कर म्हणून हांवें 100 डायल केलो आनी अंजुना हांवें म्हाका कनेक्ट करून दिलो अंजुना हांवें कॉल केलो तेंच्यांनी म्हाका सांगलें अरावंड 12 म्हाका सांगलें यो आनी थंय हें कर बरें म्हणून रिपोर्ट बरें म्हणून आनी म्हणलें ओके हांव चेड्याक सांगलां आनी हांव म्हाज्या ह्या चेडवाक घेतला ताका घेतला आनी हांव अंजुना गेला अंजुना पुलीस स्टेशनार पांय दवरला थंय म्हाका हेचो कॉल येयलो मागीर तेंच्यांनी हें घर मोडपाक स्टार्ट केलें म्हणून सगळे हाडून आणि कोण किडनॅप केल्लो घर सांगता राव तेंच्यांनी मोडपाक स्टार्ट केलें म्हण हें केलें आनी हांव थंय पुलिशेन सांगता सर तेंच्यांनी स्टार्ट केलें खंय मोडपाक चेड्याचो कॉल येयला तो म्हाका सांगता जे पुलीस धाडटा ते जेवंक गेल्या तांकां आपयता ती गाडी येवन चलया म्हणून आनी तसोच त्या मातसो दुसऱ्यांक कोणाक तरी धाड न्हू ना येता गो गाडी येता म्हाका 20 मिनटां थंय दवरले त्या म्हणसर हे सगळें मोडलें आनी वयर वचपाक सिडी आसली हांगासर आनी हो कंपाउंड हे सगळे इतले मोडले तेंच्यांनी। आणि हो प्रकार कळ्ळे उपरांत थळावी आमदार डिलायला लोबो थळावो सरपंचान वचून आगरवाडेकराच्या घराची अवतिकाय पळयली। त्या उपरांत ती पुलिसा कडेन उलयली। ऐकात तांचें म्हणणें। कोण तरी पूजा शर्मा म्हणून
ती प्रॉपर्टी घेतल्या म्हणटा. हांव कितें म्हणटा ते पूजा शर्मान ना जो शर्मा नाल्यार वर्मा हे कोण भायले आहा तेणी प्रॉपर्टी घेतल्या पासून जाल्यार यू जस्ट कॅनॉट ब्रिंग अ JCB अँड डेमॉलिश अ हाऊस. whatever is legally that Sharma or Verma or any builder should follow. हे न्हू की कोण तरी हांगा येतात प्रॉपर्टी घेतात आनी कोण एक्झिस्टिंग कोण टेनंट रावतात कोण रावतात तांकां येवन मोडूंक जायना. PSI and the PI has to take strict action. DYCP पासून कॉल केला. This cannot be tolerated in a small state like Goa and especially in my Sholi constituency. आयज हांगा मॅडमय येल्ली आहा आनी हांव एक सरपंच आसल्या कारणान जेन्ना हेंच्यांनी अश्यो ह्यो इलिगॅलिटी केल्ल्यो आहा तेन्ना आमी आमचो जो प्रोसेस आहा जे ओनरान हे जांक कोणीन हे घर मोडलेलें आहा तेका आमी लिगली शोकस नोटीस धाडटले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.